Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stella Talent Search Exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. एक 10 किलोचो गणपती हो 10 किलो चॉकलेट गणपती 10 दीस लागले म्हाका एक्झॅक्टली कित्याक ह्या दिसांनी खूप पावस पडलो सो चॉकलेट हँडल करपाक मॉडलिंग चॉकलेट म्हणटा ताका हँडल करपाक आमकां पावसाचे वेदर पळोवचें पडटा कित्याक चॉकलेट हातीन मेल्ट जाता मागीर तितली घट उरूंक शकना सो म्हाका फूल गणपती तो एसी रुमान कंटिन्यू एसी रुमान फूल 24 आवर्स एसी रुमान दवरून करून करचो पडलो हेल्प बी आसा ना हांवें ऑल अलोन म्हाज्या घरा म्हाज्या गांवाच्या घरान एकट्याच बसून केलो विसर्जन कशें कितें करता विसर्जन प्रोसेस असो आसा की हांव ताका गणपतीक दुदान विसर्जन करतलें आनी ते दूद आसा पळय ते हांव मागीर मातशें शिजयतलें आनी ते चॉकलेट मिल्क कशें हांव ते गरिबांक आनी गरीब भुरग्यांक सो हांव डिफरंट पार्ट्स ऑफ वास्को गाडी घेवन वतलें आनी ते डिस्ट्रिब्यूट करतलें चॉकलेट मिल्क कशें कित्याक तांकां ते चॉकलेट मिल्की मेळना सो आय ऑलवेज थॉट की हांव तांकां म्हाजे तर्फेन दितलें म्हणून सो गणपतीच्या वांगडा दिवन आनीक बरें आसा सो तशेंच हांवें डिसायड केलें की हांव करतलें ह्या वर्सा सो 1930 वास्को म्हाका खूब हेल्प केला सर नितीन बांदेकरान म्हाका गणपतीची आयडिया जेन्ना ताका सांगली हांवें तो खूब खूश जालो आनी ताणें सांगलें डिस्प्ले कर म्हणून कित्याक ताकाय खूब आवडली ही आयडिया सो हांव नितीन बांदेकर सराक थँक्यू म्हणटा की ताणें म्हाका एक परमिशन दिली आनी म्हाजो एक ग्रूप आसा आघास म्हणून तांचे सुद्दां तांकां सुद्दां हांव थँक्यू म्हणटा कित्याक हांवें हो आयडिया फस्ट तांचे कडेन हाडिल्लो सो थोडे फ्रेंड्स आसा जेंचे की म्हाका फ्रॉम दॅट सायड हांवें चॉकलेट कॉन्ट्रिब्यूट केले मागीर हे आक्रेली बॉक्स ते सेफ्टी खातीर ते कॉन्ट्रिब्यूट केले सो हांव आगास ग्रूप मेंबर्सांक सुद्दां हांव थँक्यू म्हणटा की तांकां लागून ऑल्सो आय कूड डू दीस सो येस थँक्यू सो मच